कुडीचें जेवणपण ससण्यांचें जिवीत आमेन. आमचे बाबा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमचे सगळ्या मुक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां दंड पडूंक दिनाका वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोम तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोम तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोम तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. नियाळी आमी दुखीचे 5 मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सुमी जेजू मळान मागताना रगत गमेता. दुसरो मिस्तेर सुमे जेजू खांब्याक बांदून जरबदांनी मारतात. तिसरो मिस्तेर सुमे जेजूच्या मस्तकार कांडचो मुकुट सांडशितात. चवथो मिस्तेर सुमी जेजू कलत परत पर्यान कुरिसून वेता आनी 5सो मिस्तेर सुमी जेजू खुर्सार उमकळून आपल्या माय मुखार प्राण करता. ह्या मिस्तेरा मुखांतर आमी मागया हे नवे वर्स आमकां सर्वांक बरी संतोषाचें वर्स जावन दी. आमची सर आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आसली सर भोगणां आनी आमचे कितें इरादे आसले ते सकट जेजू आमकां ते पावोवन दी आनी तशेंच आमची काळजां मनां एक जावन आमी सदांच सोमयांक हरसूंक तो आमकां फावो करून दी म्हूण आमी खलतेपणी मागया. आनी तशेंच सोमयांची दराळ आशिर्वादां आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाच्या हर एक आसांद्यांचेर ह्या वक्ता आमी मागया. आमची मोगाळी माय आमकां सदांच आमच्या बसो जेजू लागीं विनंती करून दी म्हूण आमी ह्या तेरसा मुखांतर आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमचे सगळ्या मुक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां दंड पडूंक दिनाका वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सदी सदां सदां सर्वदा. आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पथकां आमकां मुक्षी एमकडा चौजांतले आमकां निवाद समी सत्म्या सरकन तुझ्या काकुळतीच्या अधिकर आसल्यान सरगार तूं वन पावय. मुगाच्यान ह्या वेळार जेजूची काकुळट आमी मागया. प्रत्येक तरान जेजूची काकुळट आमचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर ते देंवन येवन दी आनी प्रत्येक तरान आमकां ह्या कोरोना व्हायरस ह्या खरगांतले तो निवारून दी आनी आमकां परत एक कुटाम जावन आमच्या मागण्यांच्या त्या स्थलांत बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आराधन करचें भाग तूं आमकां फावो करून दी म्हूण खलतेपणी ह्या वेळार आमी मागया.
ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपो आनी देवपण आमच्या पत्करच्यांनी सगळ्या संसाराच्या पत्करच्या फरेपण बसो. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव रिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजू काकुळतीचे राया हांव तुचेर परवसता आमेन. नमारणीये काकुळतीचे माय नमन आमच्या जिवा अमृता आणि भरोशा तुका आम्ही उलो मारता आम्ही परदेशी येवची बळका ह्या दुःखाच्या खणांत असता अस्कार अस्कार सोड आम्ही तुका रुदान करता तर तू आमचे शिके ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमच्या वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझ्या कुशीचे सदैव फळ जेजू आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी आमकुआरी मुरिये बकेंदी दाचे मैं पसोत विनंती कर. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. Ergan tuka sumia Jesu. Ergan tuka sumia Jesu. Hoglap tuka sumia Jesu. Hoglap tuka sumia Jesu. Mahima tuka sumia Jesu. Mahima tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. Aradan tuka sumia Jesu. Aradan tuka sumia Jesu. Stuti tuka sumia Jesu. Stuti tuka sumia Jesu. Mahima tuka sumia Jesu. Mahima tuka sumia Jesu. Hallelujah. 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 Krista te मुझ्या मोगाच्या भाऊ बहिणीनो तुमकां एक बरी सांजाव मागता. ह्या नव्या वर्साच्या पहिल्या शुक्रारा दीस पहिल्या मागण्या जमतेक आमी हांगासर एकठांय जाले आसता. तुमकां सर्वांकी हांव कोर कमिटीच्या तर्फेन आनी आमच्या स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर डेरिक हांच्या तर्फेन माया मोगाचो येवकार मागता आनी एक बागी नवें वर्स मागता. हॅपी न्यू इयर. जो कोण क्रिस्त थंय जियेता ती एक नवी रचना. पोरणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. जो कोण क्रिस्त थंय जियेता ती एक नवी रचना आनी पोरणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. वय मोगाच्या भाऊ भयणीनो आदल्या वर्सा आमी चिंतिनातलें घडीत आमच्या जिवितांत जालें. हर एकल्या मनशाक एका न्ही एका रितीचे कश्ट आयले. आमकां कळीत आसा थोड्या भाव भयणींची कामां गेलीं. थोड्या भाव भयणी पिडेंत पडले आनी थोडीं भाव भयणी तांच्या कुटुंबाक कितलेशागी तेंपां तावन पळयनासतना इतली निराश जालीं. आमी येदोळ पर्यंत देवान आमकां जिवांत दवरलां. आमचे मदें आसलीं थोडीं भाव भयणी आनी साबार जाणां आमच्या मोगाची देवादीन जालीं. पूण देवाचेर आमी भरवसो सांडूंक ना. वर्साच्या अखेरेक आमी एंत चिंतलें की आनी एक नवें वर्स येता आनी ह्या नव्या वर्सा कितें तरी आमच्या जिवितांत बरें घडटा. हर एक विघ्नां आनवारां आमचे तावन पयस जातात म्हणलो भरवसो आमकां आसा मोगाचे न्हू. आनी त्याच भरवशान
परत एक पुटी ह्या मागण्याक आमी एकठांय जाल्या आनी खंडीत आमचो बरोसो दंडचो ना, कित्याक देव आमचे सोबे आसा आनी देवाची परजां आमी ताची विंचून काडली परजां जावन आसतना आमकां तो खंडीत सोडचो ना. तर आज परत एक फावटी त्या आज बडव्या सांगाता, सांता भक्त सांगाता आनी मोरये माये सांगाता मेळोन देवाक एक संतोषान एक नवें गीत आमी गावया आनी ह्या मागण्याची सुरवात आमी करया. एक नवें गीत हांव गायता, सोम्या देवाक मोगा. जावं महिमा स्तुती सोम्या, आतां आनी ससना. एक नवें गीत हांव गायता, सोम्या देवाक मोगा. जावं महिमा स्तुती सोम्या, आतां आनी ससना. Povit, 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 वर्तो आमचो देव, आदि आतां आनी वेळसरा पर्यंत. एक नवें गीत हांव गायता, सोम्या देवाक मोगा. जावं महिमा स्तुती सोम्या, आतां आनी ससना. देवाच्या त्या शेळयेक मानानी होगला, दिवुना संतोषान गावया नवें गीत. एक नवें गीत हांव गायता, सोम्या देवाक मोगा. जावं महिमा स्तुती सोम्या, आतां आनी ससना. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. ओय मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी आतां क्रिसमस सिजनांत आसा. म्हणजे 25 डिसेंबर आमी क्रिस्ताची जनन आचरण केलें. ताच्या मागीर आमकां येता जेजूक तेंपलान बाळकाचें फेस्त. तशेंच येता फेस्त इफिफनी, म्हळ्यार तेगारायांचें, जेजूचो प्रगट जावचें म्हणचें फेस्त. हे फेस्त म्हळ्यार जेजू खंय आसा कितें म्हूण कोणायकी कळिनासलें. पूण जेन्ना ते तेगारा येतात आनीक थंय वचून जेजूक भेटतात, फाटीं येतना ते सगळ्यांक सांगून आयले जेजू जल्मला, सोडवणदार जल्मला म्हळ्यार. कित्याक म्हळ्यार पयलेंचे बरी थंय वॉट्सअप नासलें, वायफाय नासलें, जेजूची फोटो काडून खंय धाडूं ना. पूण अशेंच एका उतरांनी एकामेका सांगून जेजू जल्मला, सोडवणदार जल्मला म्हणली एक परगटणी जाली. आनी आज आमी तेंत जेजू पवित्र स्नान घेवचें फेस्त आचरण करता. अशें क्रिसमस 25 तावन आज पर्यंत आमी हें क्रिसमस सीजन म्हणून आचरण करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर आमी आनीक क्रिसमसाच्या त्यात मुडार आसा, त्यात सिजनार आसा. तर एक पुटी संतोषान परत एक पुटी त्या जेजू बाळकाक गितां गावन गायन करून तो जल्मला म्हणली खुशी आमी प्रगट करया.
Anjbord ve voiran trălau, cărtit caian voir matiar, sărponti ai cat naman, anja sopta nigaya. Oh, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Goliano chipia cushi, tuci calza dadoshi, sanga căsă le caran, cărceat itle borle man. In excelsis Deo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Argan tuka Jesu, hoklap tuka sumya Argan Jesu, tuka sumya, महिमा argan तुका tuka सुम्या sumya, Jesu, dinwas tuka aradan sumya, तुका सुम्या Jesu, wakani tuka sumya, स्तुति तुका मान सुम्या tuka Jesu. sumya, argan tuka Hallelujah, sumya, hallelujah, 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 hallelujah. आम्ही मिसाच्या बलिदानांत पवित्र येवकारिस्त पाद्र्याब भेटयतना जेजूची उतरां म्हणटा. तवळ तो म्हणटा, तवळ उंडो तो हातान घेतलो, तो मोडलो आनी देवाक अर्घां दिवन तो मोडलो म्हणटा. हांगा आमकां कळीत जाता की जेजूय ताच्या जिविताच्या हर एका मेटांनी हर एका घडीतांनी देवाक अर्घां दिता म्हणून. हर एक मागणें ताणें देवाक अर्घां दिवचें जावन आसा. तर आमी एक किरकोळ रचना ताची देवाक कितल्या मापान अर्घां दिनाका मोगाचें न्हू. सा पावल तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पत्रांत अशें म्हणटा, सदां कुशाली जाया, कळनासतना मागा, सर्व घडीतांनी देवाक अर्घां दिया. क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आशिल्ल्या तुमकां देव इतलेंत आशेता. तर आमी आमच्या जिवितांत घडलेल्या हर एका घडीतांक अर्घां दिवंक फावो मोगाचें न्हू. आदल्या वर्सा आमकां इतलें बरें आमच्या जिवितांत वरस आयलें, देवान आमकां जिवान दवरलें, हर एका पिडे शिडे तावन राखून सांबाळलें, हर एका मेटांनी कश्टांत तशें दुखांत देवान आमचो सांगात सोडूना. तर ताका आमी कितल्या मापान अर्घां ह्या घडये दिवंक फावो. तर थोडे वेळ आमी मावून रावया, दोळे आमचे धांपया, आमच्या जिविताचेर एक नदर घालया. खंय तरी आमी देवाक अर्घां दिवंक चुकल्या तर ह्या घडये सगळ्या आमच्या फाटल्या जिविताचेर एक नदर घालन जावं पुरो देव खुद्द आमचे मुखार रावना, पूण हेरां मरिपात तो आमची कुमक करता. असले संदर्भ साबार आमच्या जिवितांत आयल्या जावं पुरो. एक घडीभर मौन रावया आनी त्या संदर्भाचे नियाळ आमी करया आनी देवाक अर्घां दिवया.
तुमची जबाब जावं दी तुका आमी अर्गां दिता तुका आमी अर्गां दिता देवा तुवें आमकां जिवीत दिलाय तुका आमी अर्गां दिता तुवें आमकां तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून गेलाय तुका आमी अर्गां दिता जिविताचें उतर आमकां दिलाय तुका आमी अर्गां दिता आमकां तुवें पवित्र केलाय तुका आमी अर्गां दिता आमकां तुवें आमच्या पथकांतलें दिलाय तुका आमी अर्गां दिता मोरयेक तुवें आमची माय करून दिल्याय तुका आमी अर्गां दिता तुज्या शेतांत वावरूंक तुवें आमकां फावो केलाय तुका आमी अर्गां दिता तुका महिमा अर्गां दिवंक तुवें आमकां तालेंतांनी आनी देण्यांनी नेटयलाय तुका आमी अर्गां दिता उंड्या रुपान आमकां आत्मीक खाण दिलाय तुका आमी अर्गां दिता काल तुवें आमकां तुज्या कालसी सवय काल्स फावो केल्याय तुका आमी अर्गां दिता आमकां एक क्रिस्ती कुटुंबान जल्म दिलाय तुका आमी अर्गां दिता आमकां तुवें एक बरें कुटुंब दिलाय तुका आमी अर्गां दिता आमकां तुवें एक बरें काम दिलाय तुका आमी अर्गां दिता बरो दिसपट्टो ग्रास दिलाय तुका आमी अर्गां दिता बरी सांबारां दिलाय तुका आमी अर्गां दिता येदोळ पर्यांत तुवें आमकां राखलाय आनी सांबाळलाय तुका आमी अर्गां दिता आमच्याच भाशेन तुका अर्गां होगळाप दिवचें एक बाग आमकां फावो केलाय तुका आमी अर्गां दिता हर एका तुज्या बेसांवा खातीर तुका आमी अर्गां दिता अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 सांगात आमी मेळून गीत गाऊन सुम्याक अर्गां दिवया अर्गां जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका अर्गां जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका अर्गां तुका जावं होगलाप तुका जावं आतां आनी सदां अर्गां तुका जावं होगलाप तुका जावं आतां आनी सदां अर्गां जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका मासान तुज्या म्हाका पोसली उतरांदा दोस केले रक्तान तुज्या म्हाका धुले नितळ म्हाका केले देखून अर्गां दिता देण्याक तुज्या स्वादीक सोम्या मोच्या देखून अर्गां दिता देण्याक तुज्या स्वादीक सोम्या मोच्या अर्गां जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका वावडू कसो तुजो उपकार जालाय तूं सोडवणदार मागता सोम्या तुजो आदार
अर्गां दिता ध्येयां तुझ्या स्वाभिक सौम्या मोजा देखून अर्गां दिता ध्येयां तुझ्या स्वाभिक सौम्या मोजा अर्गां जेजू तुकाच दिल्यात म्हाका अर्गां जेजू तुकाच दिल्यात म्हाका अर्गां तुका जाव होगलाक तुका जाव वाता आनी सदा अर्गां तुका जाव होगलाक तुका जाव आता आनी सदा अर्गां जेजू तुकाच दिल्यात म्हाका Hallelujah, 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 hallelujah. सुमी म्हणटा एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुमच्या कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज हांव दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलशें करतलो आनी म्हजी आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो. आमी देवाची खुशी करून ताका मानवची करणी करूंक जाय तर आमकां कळीत आसा त्या पवित्र आत्म्याची मजत आमकां जाय. तर ह्या घडये आमी खंय आसा थंयच हात आमचे उबारया आनी त्या सताच्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय आमी येवकार करया. ये देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ये पवित्र आत्म्या. ये त्रिएका निजा देवा तुझ्या त्या आत्म्याक आमचे थंय धाड. आमी तुका अर्गां दिता त्या पवित्र स्नाना वरवीं तुवें आमकां देवाची भुरगीं कर देवाच्या स्पिरितान भरलाय. तुज्या त्या स्पिरिताद्वारे तुजी वडवीक गाजोवंक तुजी पदवी उबारूंक आमी सकता. तर धाड त्या सताच्या आत्म्याक ह्या घडये आमचे मदें. धाड तुज्या स्पिरिताक आमच्या काळजांत. आमची काळजां तूं पेटय. आमकां नितळ कर. आमकां पवित्र कर. आमच्या माथ्याच्या केंसांतल्यान पांयांच्या नाक्षे पर्यंत तुजो सो स्पिरीट वाळून येवं दी. आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या मोगाचेर आमच्या आमकां द्वेशितेचेर आमी कोणेक मागता म्हणून बसयलां तांचेर हे मागणें कोण आयकून आसात कोण ह्या मागण्यांत वांटेली घेतात तांचे सर्वांचेर तुज्या स्पिरिताक धाड ह्या घडये. हे देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवान ये. आमचे थंय आसले पिडा शिडा तूं पयस कर. आमची खंत बेजाराय तूं पयस कर. हे देवाच्या पवित्र आत्म्या आमकां तुज्या कृपेन भर. हालेलुया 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 हालेलुया. हे देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये पवित्र आत्म्या. तुज्या देण्यानी आमकां भर पवित्र आत्म्या. तुज्या कृपेन आमकां नेटय पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया मी देवाच्या पवित्र स्नेहा किती होली पवित्र स्नेहा हालेलुया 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 Pavitratnya itu Devo Pavitratnya itu Bola Pavitratnya bertumoga Pavitratnya bertumoga Pavitratnya bertusakti Pavitratnya bertusakti Pavitratnya bertukurpe Pavitratnya bertutenya Haleluya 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 Hallelujah, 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 हालेलुया हालेलुया तुझ्या भोळ्याने आमकां बरी पवित्रज्ञा तुझ्या दोन्ही हालेलुया Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. त्या पवित्रत्म्यान भरलेली आमी देवाचें उतर आयकूंक आतां आयती रावया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अशें ताणें प्रसंग केलो, म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्राश्ट बळिश्ट एकलो येता, पागून ताच्या वाणाचो बांद
सोडूंक सैती हांव योग्य न्हय. हांव तुमकां स्नान दितां उदकान, तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान. जेजू जुआंवलाकचें स्नान घेता. अशें आसता जेजू गलिलेयाच्या नजरेतावन आयलो आनी योर्दान न्हंयत जुआंवलाकचें ताणें स्नान घेतलें. उदकांतलो तो वयर सरतना मळबूक तें जालें आनी पवित्र आत्मो एका पारव्या बरे आपणाचेर देंवसो येतालो ताणें देखलो. सांगातास, तूं म्हजो मोगाचो पूत, चड मोगाचो, तूं म्हाका मानवलाय. हो एक ताळोय मळबतांव ताणें आयकलो. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ती कुटुंबांत जल्मल्ल्या हर एकल्या आमकां पवित्र स्नान मेळचें तें वाजपी. पवित्र स्नाना वरवीं आमी नवी रचना जाता आनी तशेंच देवाचीं भुरगीं जाता. पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाचे म्हणजे जेजूचे पाटलावदारी जाता आनी एक क्रिस्तांव जाता. आमी कशें काजार जाल्यार मागीर बोटाक एक मुदी घालता आनी तो आमचो काजाराचो गुर्त जावन आसा. तशेंच पवित्र स्नान आमच्या क्रिस्तांवपणाचो एक गुर्त. आयच्या वांजेलांत जेजू योर्दान न्हंयत बावतिस्म घेता. तर जेजू पातकी म्हूण न्ही, जेजू देवाची कुशी आशिल्ली की ताणें पयस स्नान घेजय म्हणून आनी सदांच तो देवाच्या कुशेकाल चल्लो आनी आमकांय तो आज उलो दिता देवाच्या कुशेकाल. म्हणजे देव कितें सांगता तें आमी करूंक. आमी क्रिस्तांव जावन क्रिस्ताची नेसण नेसल्या उपरांत हो आमचो कायदो जावन आसा की देवाच्या कुशेकाल चलचो. वय मोगाच्यानो, आमी आतां नव्या वर्साक आयल्या. आतां नव्या वर्सांत 9 दीस जाले, मात्र 8 दीस, आज 8वो दीस. एक नवें वर्स म्हणटाना एक रेजोल्युशन आसता. आमच्या भुरग्यांक विचारल्यार आसता, चॉकलेटां सुट्टा तेल्या पुरो एक ल्हान ल्हान एक निचेव म्हणटा हांव. म्हाका एक उडास येता, जस्ट एक जोक सांगता तुमकां. हांव नव्या वर्साक सगळ्यांक कुटुंबाच्याक आमी विश करता. तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या एका संद्यागी तिका हांवें विश केलो. विश करतना फस्टूच बरें हांवें विश केलें आनी पुरो जालें. मागीर म्हणली हांवें ह्या वर्सा फ्लेवी एक निचेव केला, कोणाचें खोबरो उलयना म्हणून. तशें उलयलें मागीर जातना येयलें शेजारच्यांचें आयलें, ताचें आयलें, हाचें आयलें, आवयचें दुयेचें आयलें, तशें पुरो जालें. मागीर हांवें काय म्हणून मागीर तिका थंय रियलायज जालें दिसता ही खोबऱ्यो उलोवनूच आसा म्हणून. मागीर म्हणटा त्यो खोबऱ्यो न्ही, अशें तूं उलोवचें हांवें म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वय मोगाचें न्हू, अशें आमचें थोडें रेजोल्युशन आसता. ट्राय करता हांव, पडापडी पुस्क जाता कॅलेंडरचें. मनशां सैम आमी निसरता. वय पूण आज हांव एक, तुमी थोड्यांनी वाचला जावंक पुरो, आमच्या पाप साहेबान पाप फ्रांसिसान हांणी एक 10 रेजोल्युशन आमकां दिल्यात. बरी बरी आसात. तातूंत 10 आमकां कितली उडासां उरतात आनी आमी कितली पाळटाव म्हणून आमकां गोत्त ना. पूण हांव तुमचे कडेन ह्या घडये वांटून घेवंक आशेता. तातूंत पयलें आसा तेंच डोंट गॉसिप म्हणून, खोबरो करनाकात. दुसरें आसा फिनीश युअर मील, सगळें जेवण काबार कर. पयलें डोंट गॉसिप, डोंट गॉसिप, ताचें एक अशें. आनी दुसरें जावन आसा खोबरो फिनीश युअर मील. आमी पळयता कितल्या जाणांक जेवण ना, देखून आमी कालय काण येतना लेकाच्या गी चड काणयोच्या गी इल्ली क्वॉन्टिटी काणून सगळें आमी काबार करचें म्हूण हाचो अर्थ. तिसरें जावन आसा मेक टायम फॉर अदर्स. आमी आमचेंत काम, आमचेंत कुटुंब तशें टायम दिजे, पूण इल्लो टायम दुसऱ्यां खातीर आमकां करसूंक पाप साहेब आज उलो दिता. आनी चवथें चूज द मोर हंबल परचेस. हें आमकां सगळ्यांक गोत्त आसा. इल्लें ब्रँड इल्लें सायडीक धरून इल्लें सिंपल काले म्हणी चूज करया म्हूण ह्या वर्सा.
तशें आमकां बापसाहेब उलो दिता. आनी 5वें, मीट द पुअर इन फ्लॅश. म्हळ्यार आमकां गोत्त आसा, आमकां थोडे पटी डोनेशनाक आनी आतां गुगल पे आनीक ऑनलायन पेमेंट आसता, वय आमी डोनेशन दिता. पूण एक पर्सनली म्हळ्यार पर्सन टू पर्सन अशें मेळोन एक दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करूंक हे पटी आमकां एक हो उलो. आनी तशेंच 6वें, स्टॉप जजींग अदर्स. दुसऱ्यांची जडती करनाकात, हें आमकां उपदेशी आसा. 7वें, बी अ फ्रेंड दोज हू डिसएग्री, म्हळ्यार डिसलायक. तुमकां कोण लायक करनात आमकां, तल्यांचो आमी मोग करया म्हणटात. 8वें, मेक अ कमिटमेंट सच एज मॅरेज. कमिटमेंट म्हळ्यार आमी सडावत काजाऱ्यांनी सांगचें आसा, काय जालें सायबा एक कमिटमेंट आसा न्ही, तशें जाल्यार न्ही करचेच पडटा म्हणून. देखून ते मॅरेज त्या सक्रामेंताचे कमिटमेंट आमी कितलें पाळटावंगी, तशेंच उरिल्लीं कमिटमेंटां करचें म्हणून आमकां बापसाहेब ह्या दिसा उलो दिता. आनी 9वें, 9th वन जावन आसा, मेक अ हॅबीट ऑफ टू आस्क द लॉर्ड. म्हणजे मागण्यांत थोडो वेळ देवा कडेन करसूचो. आनी 10वें, बी हॅपी. सदांच संतोशान रावचें. कितलेय कश्ट येवं दी, दूख येवं दी, देव आसा तो भरवोसो आमी दवरून संतोशान रावचें. होय मोगाचें न्हू, आयचे दिसा ह्या नव्या वर्साचें रेजोल्युशन खंडीत आमकां आसतलें. ह्या 10 पॉयंटांनी एक पॉयंट म्हूण आमी ऍड करून पळया आनी हातूंत आमकां बरेंपण लागतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कीर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्परतय तुजो संतोष सोद, तुजें काळीज अतिरिक्त तें तो तुका दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुजी वाट सर्वेस्परातय पुरती, ताचेर विश्वास दवरता आनी तो सगळें करतलो. तुजी नितीवंतपणां उजवाडा बरी परजळटली आनी तुजो न्याय दोनपरांच्या प्रकाशा बरी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सर्वेस्परा मुखार शांत राव आनी ताचेर भरवोसो दवर. तुजो राग सांड, क्रोध पयस कर, उसांबळ जायनाका, कित्याक खालते मनीस देवाचे वारिसदार आनी तांकां पुर्तें समाधान आनी शांती मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वय मोगाचें न्हू, आयचे दिसा आमी एका व्हडा भरवोशान, व्हडा अत्रेकदान ह्या देवा मुखार आयल्या. ह्या वर्सा साबार ते सावा आमी घेवन आयल्या आसता. थोडो वेळ आमी मावून रावया. आमच्या काळजाचे आठविटी, आमच्या जिविताची भोगणां आमी खंयच्या वाटेन चलता, आमकां कितें जाय ती हर एक ते सावा थोडो वेळ मावूनपणी त्या जेजूच्या पांयतळाक आमी दवरया. भोवमुगाळा जेजू, हांव तुका समर्पितां ह्या हर एका भाव भयण्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक. जेजू, ह्या सर भाव भयणीच्या नांवे हांव ह्या आल्तरे मुखार
आनी तुज्या पांया तळा ही सर ते सावां दवरूंक आशेता. मोगळा जेजू, आमच्या मागण्या जमतीन आमच्या कुटुंबांत आनी ह्या सगळ्या संवसाराक सपार पिडेस्त आसात. तूं जाणाय तांकां खंयची पिडा आसा, तांकां कितें फावो जाय म्हणून. तूं तांकां आपोड ह्या घडये तांची पिडा तूं गूण कर जेजू. मोगळा जेजू, ह्या संवसारार ही मरेकार पिडा येवन साबार नास जाला. तुका आमी अर्गां दिता. हाका फावो तें वॅक्सीन तुवें फावो केल्ल्या खातीर जेजू. पूण ही पिडा आनीकी वाडोवन येतना तुज्या त्या अमोलीक रक्तांत दोवन हो सगळो संवसार नितळ कर आनी परत एक फावटी एक नॉर्मल जिवीत आमकां जिवंक तूं फावो कर म्हूण मागता हांव. समर्पित हांव आमी मोगळा जेजू आमच्या ह्या मागण्या जमतीन आनी साबार आमकां वळख आशिल्ल्या भाव भयण्यांक काम ना. तुज्या वेळा प्रमाणे तुजे कुशे प्रमाणे तांकां एक काम फावो कर. समर्पित आमच्या हर एका कुटुंबाक, हर एका कुटुंबाच्या साद्यांक आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान आसाशें कर. तूं आमच्या कुटुंबाचो राय जा. आज प्रत्येक जावन आमी समर्पित आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर डेरिक हांकां तांच्या ऑर्डिनेशनाची म्हणजे ह्या जागी दिक्षा मेळोन आज 5 वर्सां संपतना तुवें तांकां एक ह्या जाग सावन विंचून काडल्याक आमी अर्गां दितना तांच्या ह्या बेसांत तांच्या ह्या मिसावांच्या कामांत तूं सदांच तांचे सांगाता राव. तांकां राख आनी सांबाळ बरी भलायकी तांकां दी. मागता हांव आमच्या ह्या सगळ्या आबुधाबी फुरगजेच्या हर एका पाद्र्याक, हर एकली सिस्टरां आसात थंय, आमचो बिसायब आसा, हर एक लायक भाव भयणी निस्वार्थ सेवा करून दितात, तांकां सर्वांक आमी तुज्या पांया तळाक दवरता. कितलेशा देशांनी आज मिसाचें बलिदान भेटोवचें भाग ना. आमकां तें फावो जालां. त्या खातीर आमी अर्गां दिता हांव जेजू. ह्या मिसाचें बलिदान आमकां भेटोवंक फावो केल्ल्या हर एकल्या आमच्या भावा भयणी खातीर आमी मागता. आमचे कडेन सांगूंक मागोवंक सांगिल्ल्या हर एका भावा भयणीक आज आमी उबारता सुम्या जेजू. हे मागणी हांव करता सुम्या जेजू ह्या हर एका आमच्या भाव भयणीच्या तर्फेन. जेजू तूं जाणाय ह्या भाव भयणीक तांय कितें आशेतात हर एक तांकां तूं फावो कर. हर एका गरजांनी हर एका मेटांनी तूं आमकां सांबाळ. आमचें हें मुखलें वरस तुज्या महिमेक तुज्या मानाक आमी वडवीक गावचें आनी तुका एक साक्ष जावन चलचें एक साक्षीदार आमकां कर जेजू. परत एक फावटी त्या इगर्जेंत वचून त्या आसिसी हॉलांत वचून हर एका शुक्रारा तुका अर्गां होगळाप दिवचे भाग तूं आमकां फावो कर जेजू. मागता हांव आमी आमच्या कोर कमिटी खातीर. ही नवी कोर कमिटी रचयल्ली आसता. ह्या 2 वर्सांच्या तांच्या आवधेंत तांणी दिवच्या सेवेचेर तुजो भरपूर फळ तूं दी जेजू. तांकां दिल्ली हर एक पदवी हर एक तांची कामां निस्वार्थ तरान तांणी करूंक तुजी कृपा तांकां दी जेजू. तुजो वेळ तूं तांकां दी जेजू. भोवमुगळा जेजू
तूं जावन आसाय आमचो आसरो. आमची दुखां तूं पुसताय. पिडे शिडे वेळार तूं आमकां राखताय. हर एक आमचे कश्ट, हर एक आमची पिडा, हर एक आमचे नासमाधान तुज्या पांया तळाक आमी दवरता. तुज्या बावटांत जियोंक, तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक, तुजे कुशेक खाल जावंक, तुज्या वेळाक राखूंक आमकां तूं कृपा दी. Gesù apoita, Gesù apoita, maka duka gopan आपल्या Gesù apoita, Gesù apoita. Gesù apoita, maka duka gopan आपल्या Gesù apoita. Duka आमची पुसता, दैर्यान आमकां बोलता. दुका आमची पुसता, दैर्यान आमकां बोलता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. जेजू आपोयता, जेजू आपोयता, म्हाका दुका गोपांत आपल्या जेजू आपोयता. पिडे शिडे वेळार जेजू उलो दिल्यार. पिडे शिडे वेळार जेजू उलो दिल्यार. कोणी तो जावं दी भेदभाव नासता. भलायकिताची पाटी दिता. कोणी तो जावं दी भेदभाव नासता. भलायकिताची पाटी दिता. जेजू आपोयता, जेजू आपोयता, म्हाका दुका गोपांत आपल्या जेजू आपोयता. जेजू आपोयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. ध्यान का समय जेसू, श्लाघ का समय जेसू, महिमा का समय जेसू, वंदन का समय जेसू, नमस्कार का समय जेसू, वाकड़ने का समय जेसू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमकां जाता तर आमी ह्या घडये धेंबेर सरपडया आनी त्या त्रिएका निजा देवाक
आम्ही नमस्कार करूया. सर्वेस्परा बापा, आम्ही तुजे मुखार सरपडता, कित्याक तुवें आमकां रचलाय. पवित्र आत्म्या, तुका आमी आराधन करता, कित्याक तूं आमचें सत आनी वाट जावन आसाय. देवा पुता जेजू, आमी तुका नमस्कार करता, कित्याक तुवें आमच्या पातकांतलो आनी दुस्मनाच्या आपासांतलो सोडयलाय. जेजू, हांव तुजो मोग करता. म्हजें वोंड, म्हजें काळीस, म्हजें मूत, म्हजें बळ आनी हर एक म्हज्या कुडीचे विश्वे तुका कालती मान घालून ह्या घडये आराधन करतात. तुज्या ह्या जल्मा काळार ल्हान भुरगो जावनी तुवें साबार अजापां केल्याय. आमच्याय जिवितांत तूं अजाप करतलोय म्हणलो भरवोसो आमकां आसा. आनी ह्याच भरवोशान तुका आमी सरपडोन नमन करता. Bawatano yeya santosanullasa yeya tumi yeya beya ashada poleya zalmalya boduvyancha raya yeya namaskar karya yeya namaskar karya yeya namaskar karya daniya. Anquarice kushi devla dev devaso Rai Raya so Rai Sagli Srishti so Adam to dusro Sarvon Dharmon Shasu Yeya namaskar karya Yeya namaskar karya Yeya namaskar karya हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आम्ही सगळी ताळयो पेटून एक कोटी परतून अर्गान दिल्या जेजू. हालेलुया, अर्गान तुका जेजू, वकाफ तुका जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाचे नो आम्ही संतसान हो 1 घंटो देवाक अर्गां होगलाप दिली आणि महिमा दिली. आता त्याच बाळूक जेजूक तो बाळ जल्मला म्हळ्यार संतोषान आम्ही गीत गावन ताका निमाणे कंतार आम्ही हे गावया. बाळ जल्मला संतोष पांगला स्वागत सियाराया हर एक काळी सावदीदायान हर सुमचे सुबाळकार हर सुमचे सुबाळकार हर सुमचे सुबाळकार Kaune
putra sowe Angwan mori आशीर्वादी वाका जेजूच्या बोपोलीत काळजा गुडघ्यान तुझ्या दिन तुझे आशीर्वाद बगेन पुस्तकाचे कृपेन निवड आमकां आमच्या देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक आमेन जेजू जावन आसा मोग आता आणि सदां सर्वदा ताच्या मोगाची भुरगीं आमी एकाच तळ्यान म्हणया आमेन प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. मोगाचे न्हू इल्लेशे कळवणे आसात आमी आज हर एक हप्त्यांत अशें 7 वरांक मागणे आसतले 6:50 आमी तेर सुरू करतले आज इल्ले चेंजीस दिसले आसतले तुमकां आनीक बरें बरें जाता सबार जाणांक तुमी आपया तुमच्या वळखीच्यांक आनी लिंक धाडा आनीक बरें जातले कोर कमिटी आनीक बरें प्रयत्न करन आसा आनी सोमा जातले आनी एक दीस आमी परतून आसीसी हॉलाक येतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी एक कळोवणी आसा मोगाचे न्हू इंटरसेसरी मागणे हर एका मंगळारा तुमकां कळीत आसा परतून झोमाचेर कोर कमिटीन प्रारंभ केला इंटरसेसरी टीम आतां हर एका मंगळारा पयले 1-2 हप्त्यांनी 7 वरां करतली आनी 8 वरांचेर आसतले सकाळी कामाची आनीक पाटी येताना कस जाता देखून 8 वरां दवरला तुम्ही जॉईन जावचे हेरां पासून मागचे आनी ह्या विशयांत हेरांकी तिळसूचे जेजू करगा तुमकां सर्वांकी एक बरो हप्तो मागता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया